ही आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मुद्दो म्हटल्यार हांवें गेल्या 1 तारखेर म्हाजो सरपंच पदाचो राजिनामा दिल्लो आनी जो म्हाजो कार्यकाळ आसलो 3 वर्सांचो तो म्हाजो कंप्लीट जाल्लो आनी त्या हेजे वरसून हांवें रेजिग्नेशन घातलेलो आनी म्हाज्या फाटल्यान आमची मॅडम सुषमा नागवेकर ही जावपाक आसली. सो आयज हांवें म्हाजो रेजिग्नेशन विथड्रॉ केल्लो आसा कित्याक आयज म्हाका आमच्या बॉडीन तशेंच आमची मॅडम बाय सुषमा नागवेकर हेंच्यांनी आपलो पूर्ण पाठिंबा जो उरलेली 2 वर्सां आहा पळय कार्यकाळ तो कंटिन्यू करचो असो तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा म्हणून हांवें म्हाजो राजिनामा विथड्रॉ केल्लो आसा. सांगचें म्हटल्यार ही गेल्ली 3 वर्सां म्हाका कळोकूच ना केन्ना कंप्लीट जाली आनी कशी जाली ती आनी तेंच्यांनी म्हाका हो फूल 3 वर्सांचो कार्यकाळ आसलो पळय म्हाजे सय साथीदारांनी फूल म्हाका पाठिंबो दिल्लो आसा आनी हांव त्या पाठिंब्यान ज्या भाशेन तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा पळय ते हांवें म्हाज्या पर्यंत जाता तशी हांवें म्हाजी एक्टिविटीज करून म्हाजो काळ कंप्लीट केल्लो. आतां तेंच्यांनी म्हाका अनकंडिशनली जो सपोर्ट दाखयल्ल्या बद्दल हांव आख्ख्या म्हाज्या बॉडीचे आभार मानता आनी असोच हांव ही जी 2 वर्सां उरल्या ती हांव कंटिन्यू करतलो. आनी हांव एक तुमच्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदतां ज्या भाशेन आयज म्हाज्या बॉडीन म्हाका सपोर्ट दाखयला अशेंच आमी पयले आसा खूब पंचायतींनी वरान 2 वरांनी नो मोशन वोट हे घालून सरपंचांक देंवयल्ले आसा पूण आयज हें म्हाज्या बॉडीन एक एग्जाम्पल सेट केल्लें आहा आख्ख्या गोंयान जे डेव्हलपमेंट एक ही म्युजिकल चेअर म्हणून जाल्ली आसा पळय ती तेंच्यांनी कंटिन्यू करची हें टर्म फूल 5 वर्सां कंप्लीट करचो अशें म्हाका तेंच्यांनी सपोर्ट करून दाखयल्या बद्दल हांव काळजानसून तांकां देव बरें म्हणटा. आनी तशेंच ज्या भाशेन म्हाका 1 तारखेर तो आयचो दीस पासून ज्या लोकांनी थ्रू सोशल मिडिया म्हण तूं मागीर मॅसेजीस म्हण मागीर तूं कॉल्स म्हण जो सपोर्ट म्हाका आख्ख्या आरपोरा नागवेच्या लोकांनी दाखयलो तसोच गांवा भायरूय लोकांनी जो दाखयल्लो सपोर्ट तांकां हांव मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी असोच हांव म्हाज्या पर्यंत जाता तशें सपोर्ट आनी म्हाजी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ती हांव पार पडटलो. सर बाबा अशें कितें कारण आसलें की तुमी मदींच सरपंचपदी देंवचें म्हणून? ना पळय कितें आसा जो हांवें म्हाजें उतर 3 वर्सांक दवरलेलें तें हांवें खंयसर तरी ताका स्टॉप दिल्लो कित्याक तेज्या फाटल्यान आमचे मॅडमीचो हे आसलो टर्म आसलो आनी तो त्या उतराक लागून हांव देंवल्लो. अशें कितें कारण की बरो जाय तसो सपोर्ट मेळनासलो की ना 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 फूल सपोर्ट आसलो म्हाका फूल बॉडी कडसून सपोर्ट आसलो आमदारा कडसूनूय सपोर्ट आसलो आनी मेन म्हणजे म्हाका आख्ख्या आपोरा नागवेच्या लोकां कडसून सपोर्ट आसलो. आनी आतां सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका अनकंडिशनली रोशन तूं कंटिन्यू कर आनी त्या हितून आमचें परत म्हाजो टर्म चालू जाता. करार म्हणजे एक्चुली तुका सांगचें म्हटल्यार फ्रँकली उलोवचे परस म्हाजो हो 3rd टर्म आसलो आनी हांव एकूच असो मनीस आसलो जाका सरपंच पद मेळोंक नासलें आनी म्हाजे कलिग्स बाब श्रीकृष्ण आनी राजेश हेंच्यांनी आतांच्या टर्माक न्हू गेल्या टर्माक जो आमचो जाला पळय त्या टर्माक तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें की बाबा जर तर आमी तिगूय जाण निवडून येयले आनी बाकीचे कोणूय येवंक निवडून आमी तुका सरपंच पद दितले आनी त्याच हेजेर आमी त्याच टायमार म्हटलेलें हांव आनी श्रीकृष्णाची मिसीस म्हणजे आमची सुषमा आमी दोगांनी 3 आनी 2 वर्सां वांटून घेतलेली आनी त्याच हेका आमकां बाकीच्या 5 मेंबरांनी सपोर्ट केल्लो. बाकीचे जे कोण मेंबर आसले तांकां इच्छा नासली की आपुणूय सरपंच जावचो म्हणून कित्याक तुमच्या भितून दोगांनी डायरेक्ट ठरयल्लें म्हणून? ना तेकाच लागून कितें आहा पयलें आमी तेंच डिसिजन घेतलेलें आनी आतां हांव 3 वर्सां देंवपाक कारणूय तेंच म्हणजे कितें आतां हांव जालो मॅडमीक जर दिसताली बाबा ती कंटिन्यू करपाची जाल्यार तिणी जर ना म्हटलें जाल्यार बाकीच्या मेंबरांकूय जसो तूं सांगता पळय तसो इंट्रस्ट आसता सो तांकांय विचारलेलें आमी की बाबा तुमी जावंक सोदता जाल्यार तुमी घेवचो फुडाकार कित्याक एक सरपंच पदाचो टॅग मेळप म्हणजे मातशें एक व्हडलेंपण. सो त्या हितून आमी ते डिस्कस करून आमी बॉडीन परत मिटींग घेतली बसली आमी डिस्कस केलें आनी तेंच्यांनी परत म्हाका अनकंडिशनली सपोर्ट दाखयला. तुजो 3 वर्साचो कार्यकाळ संपलो तेन्ना तूं रिजायन दिलो बरी गोश्ट आसा पूण सडनली परत येवपाक खंय तरी राजकीय दबाव खंय तरी येयला तूं राजकीय प्रेशर येयलो? ना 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 आरपोरा पंचायतीन तसो राजकीय दबाव खंयच येना कित्याक आमी पंचायत वांगडा बॉडी कॉंग्रेच्युलेट करता आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा की फुडल्या 2 वर्सां खातीर तेंच्यांनी अशेंच बरें डेव्हलपमेंट अशें करचें. फाटल्या 3 वर्सांक तेंच्यांनी खरेंच बरें कार्य केल्लें आसा आनी आज सगळी आमची पंचायत आसा पळय मेंबर्स जे सगळे एकठांय आसा अपोजिशन असो कोणूच ना एक फॅमिली कशी आमी वावुरता आनी आमी सगळ्यांनी सहमतान अशें डिसिजन घेतिल्लें आसा की परत तांकां फुडलीं 2 वर्सां कंटिन्यू करपाची आनी
तेंचे कितें सरपंचाचें काम खरेंच बरें आसता, तेंचे कितें प्रोग्राम बसून करतात ते खरेंच वेल प्लॅन आसता, तेंचे डिसिजन्स सगळे बरे आसता आनी खरेंच फुडलीं 2 वर्सां अशेंच बरें तेंच्या हातीन काम घडचें आमचो तांकां सदांच तसोच सपोर्ट आसतलो. विष्णुबाई, आता तुमच्या नावाचो खंय तरी उल्लेख जातलो, तुमी सरपंच पद फुडें जावचे आशिल्ले. इतकी आसून ही संधी आसतना तुमी ही नाकारली, हेच्या मागचें कारण कितें आसलें? ना, ही फाटलीं 3 वर्सां हांवें तेंचें काम पळयलें खरेंच आनी गांवांनूय तेंचे सगळे म्हणजे कौतुक कशें करतात. खरेंच बरे सरपंच आसा, बरें तेंच्या हातीन काम घडटा आनी ह्या हेका ते सारके म्हणजे सरपंचाक सारके खरेंच हें आसात आनी हांवें ते अशें चिंतूकूच ना आनी परत आमचे बॉडी डिसिजन जालें की तांकांच फुडें कंटिन्यू